बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीर आमेन. आज बुधवाराचो दीस जावन आसा 9 तारीख. आमी सोम्याक अर्घा दिव्या सकाळच्या वेळार कित्याक आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा देवाचे रास तुमचे. आयज मेन टॉपिक जावन आसा, उतार जावन आसा देवाचे रास तुमचे, देवाचे राज मुझे. लूक चॅप्टर 6 वर्स 20 वर्स 20 to 26. लुका प्रमाणे सुवार्थांत 20 जावन 26 वळी मनशार. उपरांत आपल्या शिसांचेर आपले दोळे उबारून तो म्हणालो, तुम्ही दुर्बळी कितली भागी, देवाचे रास तुमचे. तुम्ही दुर्बळी कितले भागी, देवाचे रास तुमचे. तुम्ही आता भुकेल्ली कितली भागी, तुम्ही दादुशी जातल्या. तुम्ही आता रडतले कितले भागी, तुम्ही हसतल्या. मनशा पुताचे शीस जाल्ल्या पासून मनीस तुमकां द्वेशिता जाल्यार तुमचेर बहिष्कार घालून वा तुमकां केंडून तुमचे नांवच खोटें म्हण तुमकां तिरस्कार करता जाल्यार तुमी कितली भागी. त्या वेळार तुमी संतोष पावा, वय उल्हासान उडी मारा, कित्याक सर्गराजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तांच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक हेच परी चलयल्ले. पूण हाय तुमकां ग्रेस्तांक, कित्याक तुमी आतांच दादुशी जाल्यात. हाय तुमकां जेवण खावन तृप्ती आसल्यांक तुमी भुकेतल्यात. हाय तुमकां आतां हसतल्यांक तुमी दुखेस जावन रुदान करतल्यात. हाय तुमकां लोकांतावन शिफारस घेतल्यांक तांच्या पुर्वजांच्याय फटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच फुगारले. देवाचे उतारे म्हज्या मोगाचेर देवाचे उतार क्लियरली म्हणटा की आस. उपरांत आपल्या शिसांक आपले दोळे उबारून तो म्हणालो, तुम्ही दुर्बळी कितली भागी, दुर्बळी कितली भागी. एकच वळी वयर हांव तुमकां एक घडीत दवरता. जायत्या वर्साचे एका कुटुंबान एक टेस्टिमनी दिल्ली, ती हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. कित्याक म्हळ्यार एक बरी कश्टाची स्त्री काजार जावन कुटुंबांत आयली आनी जेन्ना काजारा जिवितांत जायते प्रॉब्लेम ते जिवितांत घडले. कित्याक म्हळ्यार ते जॉयंट फॅमिली आसली आनी जेन्ना ही काजार जावन सगळी ती घर सोडून गेलीत आनी टिचर जावन आसली. तिका जायते कश्ट पडले, कित्याक म्हळ्यार आपल्या भुरग्यांक सांबाळीचे आसले, ताच्या मागीर मांवाची चाकरी करीचे आसले. जायते कश्ट त्या भयणीक पडले. अशेंच जाता आसतना घोव एका ल्हानशें तो कामाक आसलो. कश्टाचे दीस ताचे आनी ती टिचर सकाळी सामकें कामाक वेताली आनी येवन त्या मायेची सेवा करताली आनी तिका आसली त्या जाणां भुरगीं. दीस पाशार जाले, मांव सरलो, मागीर माय सीक पडली, सासू माय सीक पडली. आतां तिका आनी चड प्रॉब्लेम जाले, कित्याक म्हळ्यार सासू माय उठोवंक जायनासले, कांयच जायनासले आनी दुबळीकायेचें जिवीत तांचें आसलें. घोवाकी चड पाग नासलो, ह्या टिचरीक चड पाग नासलो. एक ल्हानशा इस्कॉलांत ती शिकयताली. मात्र न्हय की त्या जाणां भुरगीं आनी सासू मायच्या खर्चाक कोणी पयशे दिनासली. जायते प्रॉब्लेम्स तांकां पडले. एक ल्हानशी सुवात आसली, तांकां ल्हानशें घर आसलें एक नळ्याचें. मुखार वेता आसतना तांकां कोणी आदाराक ना जाली आनी थोड्या दिसांनी ही सासू माय मरण पावली. तिसरे घडीत तांच्या जिवितांत सासू माय मरण पावल्या 3 म्हयन्यांनी ती सीक पडली, ती स्त्री सीक पडली. ती स्त्री सीक पडटा आसतना टेस्टाक गेल्या वेळार ती कॅन्सर म्हण कळीत जालें. पळयला रंगा म्हज्या मोगाचेर न्हू, तिनूय सुवातेर ह्या कुटुंबाक कश्ट, तेंच्या तेगाय जाणां भुरग्यांक कश्ट, घोवाक कश्ट, ह्या भयणीक कश्ट. आनी जेन्ना चॅकअपाक कॅन्सर म्हण डॉक्टर म्हणलें की फर्स्ट कॅन्सर म्हण म्हणलें की तेन्ना ती कांयच तिणें देवाक म्हणूना, कांयच म्हणूना आनी देवाक म्हणा लागली ती एकच, सोम्या इतले कश्ट म्हज्या जिवितांत आयला, कित्याक हांव नेना, बट हांव तुका अर्घा दिता. पूण हांव तुका अर्घा दिता कित्याक म्हळ्यार तूं कितें तरी एक काम करते. म्हाका अर्घा दिवंक तुज्यान जायना, कित्याक म्हळ्यार कश्ट म्हज्या माथ्यार आयला आनी आमकां रावंक सारकें घर ना, हें पोरनें घर, कोणी आमच्या आदाराक नात जाल्यारय सोम्या तूं कितें तरी करताय. आनी ट्रिटमेंट करून युजली आयली, ट्रिटमेंट करून येवंक आनी कोणें सांगलें पोट्टाक रिटेड वचा, रिटेडे गेली.
रिटेडेक वचून आयली रिटेडेन ती कांयच तिका व्हडले फरक पडोंक ना रिटेड जाली तिची रिटेड आयली घरा आनी ट्रिटमेंट तिचे कंटिन्यू चालूच आसले आनी सेकंड रिपोर्ट करता आसतना डॉक्टर म्हणलो तुवें कॅन्सर सेम आसा आतां तुवें कितें करूंक जाय किमो घेवंक जाय नाजाल्यार प्रॉब्लेम जातले म्हूण आनी ती घरा आयली आनी दुकां आनी जेजू लागीं एकच म्हणून लागली सोम्या तूं जाणाय म्हणजे मोगाची काणी न्ही एक घडीत तूं जाणाय आनी त्या राती ती न्हिदोवंक ना ती म्हणाली ती न्हिदोवंक ना तिणें जायते स्वता टेस्टिमनी दिला ती न्हिदोवंक ना आनी तिणें तेंच्या घरा एक कुर्साचो फोटो आसलो ह्या क्रुसिफिक्स इमेज आसली आनी ती जेजूले एकच म्हणा लागली की सोम्या तुवें म्हणलें दुर्बळ ती कितली भागी आज हांव दुर्बळ काय म्हणजे दोळ्यांतले दुकां गळोवन हांव तुजेले मागते आसा तूं जाणें म्हाका ग्रेस काय नाका म्हाका 3 भुरगीं तुवें दिला ही व्हडली ग्रेस काय जावन आसा आज तांकां आत्मीक दिवंक पॉयंट उडास करा आत्मीक दिवंक तांकां वाडोवंक तुज्या मोगान म्हाका भलायकी दी जेजू हांवें ह्या दोगांय जाणां पिडेसाची सेवा केला तुका पळोवन जेजू म्हाका भलायकी दी ती मुंदरसून म्हणा लागली की तिचे टेस्टिमनींत जेन्ना ती मागणी करता आसतना ती असले घर सगळे उजवाडान भरले उजवाडान आमी जायते रिटिरेंत मागण्यांत प्रिचिंगांत तांतूच आमी चिंता की हिलिंग्स मेळटा आमचे मागणे खालतेपणी मागणे ते दिमीमान तिणें मागणे केले सगळे घर उजवाडान भरले ती म्हणा लागली की त्या दिसता तिका ते सिकनेस ना दिसान दीस इम्प्रूव जावन आयली ती इम्प्रुवमेंट जावन आयली आनी मुखल्या दिसांनी ती ट्रिटमेंटाक गेल्ल्या वेळार थोड्या म्हयन्यांनी ती ट्रिटमेंटाक गेल्ल्या वेळार किमो घेवंक पयलेत परतून सगळें रिपोर्ट करता आसतना तिका कॅन्सर म्हणलें त्या सुवातेर नासलें प्रायज जालो कॅन्सर म्हणलें त्या सुवातेर नासलें त्या देवाची उतर म्हणटा की दुर्बळी तुमी कितली भागी कित्याक देवाचें राज तुमचें आज देवाचें राज म्हजें आनी तुजें जावन आसा आज देवाचें राज तुजें आनी म्हजें जावन आसा त्या जाणा आमी खालतेपणान जियेता जे कितें कश्ट आमचेर आयिल्ले आमी स्विकार करता जे कितले प्रॉब्लम्स आमचेर येवनी स्विकार करा तिणें तिच्या मांवाची सेवा केली मायेची सेवा केली सासूबाईची सेवा केली सासूमाईची सेवा केली कशें खालतेपणान आनी तिचे टेस्टिमनी व्हडली टेस्टिमनीची शॉर्टकट सांगला तुमकां हांवें आनी ती सगळे जिवितांत दोगी जाण सेवा करता आसतना एक दीस तिणें पुरपुरूंक ना एक दीस तांकां पाटी उलोवंक ना जेन्ना तिचेर आकंत आयले मरणादीक पिडा तिचेर आयली त्या सोम्यान तिका साल्वार केले आज तिची भुरगीं बऱ्या कामार पावलात बरे लायफ जिवन आसात आज ते कुटुंब आशिर्वादीत जावन आसा आमचे हात आमी जोडया त्या सोम्या मुखार सांगया म्हज्या सोम्या आज म्हज्या जिवितांत कितें व्हडले कश्ट आयला जावं फुरो दूख आयला जावं फुरो बेजार आयला जावं फुरो मोगान स्विकार करूं म्हाका करपा पळय ही भयणीची काणी न्ही ह्या भयणीची जिणी ही आमच्या आत्मीक जिविताक एक देख जावन आमी दवरया एक देख जावन कित्याक आमच्या आत्मीक जिवितांत वाडोवंक जाय हे सगळें आमी स्विकार करया आमचे हात सोडया आमी खंय चुकल्या जायत्या फावटी आमच्याच घरच्या पिडेस्ताक आमी दुस्माना बरी पळयला जावं फुरो आज व्हडले आमचें प्रिचींग नाका खंय खंय वचून आमी प्रीच करची गरज ना तुज्याच आवयक तुज्याच बापायक तुज्याच सासूमायक तुज्याच सासूपायक तुज्याच मावाक तुज्याच मायक आज बरेंकन पळयलें गे तुवें तेच व्हडलें तुजें मागणें तेच एकच सेवा सर्गीचें राज जोडूंक तुका पुरो ती एकच सेवा सर्गीची ग्रेस काय जोडूंक पुरो आज उपकारी काळजान त्या जेजूक ताणें दिल्ल्या उतराक ताका आमी अर्घा दिवया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकण्या गायना सांगता आमी सांगता म्हण म्हणया उपकारी काळजान दिनवाशी मोनान सोम्या करगा दिव्या देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या उपकार तासो बावुड्या उपकारी काळजान दिनवाशी मोनान सोम्या करगा दिव्या देण्या पासोत ताच्या मोगा
पासोत वर्त्या उपकारता सो बावुड्या दयेन आमचे थंय सोम्या आयलाय येण्यान तुज्या आमकां दादोस केलाय सर्गी खणान आमचे पोशण केलाय मोगान तुज्या आमकां एक केला उपकारी सर्गीच्या मगाळ बाप्पा आयचो दीस काळजां बुधवाराचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पिता बाप्पा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आयचो आशीर्वादीत कर प्रत्येक तरान देवाचे रास आमचे कन्याक आज आमकां कृपा सकत बोळला पय प्रत्येक तर आमी कोणाक फुरफुर नासता गुणगुण नासता तुजे रास सोदूंक आज आमकां सकत बोळला पय सगळे आमचे उणेपण अस्कत काय पयस कर बरी भलायकी आज आमकां लाभय सगळे संकट आमकां निवार आमी भायर भितर वता आसतना आमकां राखणे सांबाळ मारेकार पिडयतना आमकां बादशा लाभय जांफ्रो आज ऑपरेशन वेते आज खंयचे ब्लड टेस्ट वेते जांफ्रो आज काम सोदूंक वेते जांफ्रो आज कामा खातीर वेते देव तो तुका राखून दी आनी सांबाळून दी सगळे तुजे उणेपण आनी अस्कत काय पयस करून दी सोमेची सकत तुजे तुजे कुटुंबाचेर वळून येवं दी तुजी भुरगीं बाळां आशिर्वादीत जावं दी ह्या सकाळीच्या वेळा देव तुका आशिर्वादांनी भरोवन दी सगळे उणेपण तुजे पयस दी सगळो रिपोर्ट तुजो आज क्लियर जावं दी जांफ्रो तुवें खंयच्योय आज रिपोर्ट काडून वेते रिपोर्ट दिले जांफ्रो ब्लड दिले तुवें आज तुजो रिपोर्ट येवचेर आसा तो रिपोर्ट जेजूच्या नांवान आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी सगळे तुजे संकट पयस जावं दी म्हणून जेजूच्या नांवान आज हांव मागता देण्या पासोताच्या मोगा पासोत वर्त्या उपकारता सो बावुड्या प्रत्येक तरान आयकया फलां आमच्या लाईव्ह मागण्या आसा आनी जायती टेस्टिमनी आसतली फलांच्या मागण्याक सुकाय नाकात जाय तो शेअर करा लिंक आनी जण एकली जॉईन जाया सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं आशिर्वादाचो दीस तुमकां जेजू फावो करूं